आज गोय राज्य शिवसेनेचे शिष्टमंडळ यातून आमचे सरचिटणीस बाब मिलिंद गाव, उत्तर जिल्हा प्रमुख बाब सुशांत पावसकर, सत्तरी तालुका प्रमुख बाब गुरुदास गावकर, बार्देस तालुका प्रमुख बाब विन्सेंट परेरा आणि आमचे म्हापशेचे ऑफिस बेरर शाइस्ता शेख हे आम्ही डेलिगेशन घेऊन मुद्दम माननीय राज्यपालाकडे आयिल्ले. तशेंच म्हणजे हांगा कशा तरेचे क्रायम आतां जाता म्हणून गोंयांत, कित्याक तो म्हणटा गोंय एका टायमार पिसफूल स्टेट आशिल्ली, म्हणून आज हे अशें क्रायम जावप म्हणल्यार तो म्हणटा दुर्दैव. पूण ते कशा तरेचे क्रायम, कितें आपूण जे मदत म्हणजे आपूण ज्या पद्दतीन करूंक शकता ते आपूण म्हणटा सीएमाक बी सांगपाचोच आसा. आमी तांकां रिक्वेस्ट केली, जे फाटीं बाणावले जी केस जाल्ली, एका अल्पवयीन चलयेचेर जो बलात्कार जाल्लो सामुहीक, ताज्या बद्दलूय आमी तांकां म्हायती दिली. त्याच बरोबर सिद्धी नायक जी केस आसा त्याय बद्दल आमी तांकां म्हायती दिली आनी तांकां सांगलें की तुमचे जे एक्सपर्टायज आसा ते ह्या गव्हर्मेंटाक तुमी सांगचे आनी त्या माध्यमांतल्यान ह्या गव्हर्मेंटान लॉ एंड ऑर्डर कितें तरी लॉ एंड ऑर्डरीन सुदारणा जावची अशी आमी तांचे कडेन मागणी केल्या. त्याच बरोबर इकॉनॉमीक रिवायवल, कोरोना उपरांत जी परिस्थिती जाल्ली आसा गोंयांत ताचे खातीर इकॉनॉमीक रिवायवलाची तांकां मागणी केली की तुमी सरकाराक सांगची. आनी त्याच बरोबर आमी मेन इश्यू तांकां सांगला तो भुमिपुत्रांचो इश्यू सांगला. जे गोंयांत भुमिपुत्रांक नोकऱ्यो मेळना, भुमिपुत्रांक वेवसाय मेळना, ताजे बद्दल आमी तांचे कडेन चर्चा केल्ली आसा आनी तांणी आपूण जी एक गव्हर्नर राज्यपाल म्हणून आपूण जे करूंक शकता ते आपूण करतलो अशें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. आनी बऱ्या तरेन तांचे बरोबर उलोवप जालें. एक बरे गव्हर्नर हे आमकां लाभिल्ले आसा अशें म्हाका तांच्या उलोवण्या वयल्यान दिसलें. ताणें आमकां 2 बूक भेट दिली तांणी. एक स्पेशल हो एक म्हाका तांणी भेट दिलो बूक जस्टीस फॉर ऑल, आनी हो एक ताणें कविता संग्रह जो तांणी बरयला. हे 2 बूक ताणें म्हाका भेट केल्ले आनी मागीर आमी आयले. लॉ एंड ऑर्डराचेर कितें म्हणटा तुमी? लॉ एंड ऑर्डराचेर ताणें सांगलां की आपूण ज्या तरी गव्हर्मेंटाक सांगूंक शकता ते आपूण आपले म्हणजे आपले जे पावरीन आसा ते आपूण करतलो म्हणून सांगलां. आनी कित्या खातीर ते जायना, कारण फाटीं सुद्दां तो म्हणटा आपल्या कडेन बाकीच्या पक्षांनी तक्रारी अश्यो केल्ल्यो आसा सेम लॉ एंड ऑर्डरीची. तेन्ना आपणें म्हणटा म्हायती मागयल्ली आहा आनी तांणी आपल्याक दिल्ली आसा गव्हर्मेंटान की ना आमचे हे बी म्हणजे इन्व्हेस्टिगेशन बी सारकें आसता म्हणटा. म्हणून ताणें आमकां परत एकदां विचारलें की तुमकां कितें दिसता की इन्व्हेस्टिगेशनान कितें तरी फॉल्ट आसा काय म्हणून. तेन्ना आमी ताका सांगलें हय म्हणून जाय तशें इन्व्हेस्टिगेशन हांगा जायना म्हणून क्रायम्स वाडटा, म्हणून कन्विक्शन रेट जी आसा ती वाडूंक जाय आनी तांकां जर शिक्षा जायत लोकांक जाल्यारूच खंय तरी जे गुन्हेगार आसा तांकां भंय निर्माण जातलो. पूण आतां प्रेझेंट तुमकां दिसता की लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन बॅड असो दिसता तुमकां प्रेझेंट? ऑब्वियसली प्रेझेंट सिच्युएशन इज व्हेरी बॅड ऑफ लॉ एंड ऑर्डर. कित्याक रेप केसी ज्यो वाडल्या, एक म्हणजे हांव स्पेशली बाणावलेची केस कित्याक सांगता, थंय केन्नाच गोंयांत घडनाशिल्लें. म्हणजे आज मेरेन गोंयांत आमी पिसफूल गोवा म्हणटाले, आमकां केन्ना वेळेर म्हणजे समुद्रा किनाऱ्यार वचपाक केन्नाच भंय दिसनाशिल्लो. पूण आज मायनर भुरग्यांक समुद्र किनाऱ्यार धाडपाक सुद्दां भंय दिसता, कारण ती एक अशी रेप केस आसा जातून त्या चलयेचो भावूय बरोबर आशिल्लो. ताका मारून, ताच्या दोळ्यान बियर मारून आनी ताका मारून त्या चलयेचेर बलात्कार केल्लो आसा. अशी घटना, दुर्दैवी घटना केन्नाच गोंयांत जाय नाशिल्ली. ही आतां पळोवंक मेळटा. म्हणून ताजे वयल्यान कळटा की लॉ एंड ऑर्डर कितले फेल जाला. आनी ताज्या वयर एक खंयचो तरी आमदार काय मंत्री पुलीस स्टेशनार फोन करून सांगता की केस घेवं नाका. अशें भयानक सिच्युएशन, अशें गोंयचें पिक्चर हे केन्नाच नाशिल्लें. ओके, ना आतां तुमकां कितें दिसता आतां प्रेझेंट आतां ट्युरिस्ट वाडपाक स्टार्ट जाले आनी जे चड ट्युरिस्ट येता, कितें हेची बद्दल बी तुमी नॉर्म बद्दल कितें उलयला? ना, टुरिस्टा बद्दल हांगा टुरिस्टाचो संबंध ना. कारण टुरिस्ट हे गोवा बिंग टुरिझम स्टेट, टुरिस्ट हे आमकां जाय, टुरिस्ट हे गोंयांत येवकूच जाय. ताजेर काय आमचें हें ना, दुमत ना. आमी म्हणटा की जे लोक हांगा स्थायीक जाता भायले येवन आनी तांच्या खातीर क्रायम्स खूब वाडटा. आनी आज तांच्या अनुशंगान जर आमी पळयत जाल्यार तांचें अनुकरण गोंयकारूय थोडे करूंक लागल्या. कारण बाणावले जी केस आसा चडशे तातूंत आशिल्ले ते कोण, ते गोंयचेच. म्हणून आज कितें जाला, आमी जर चडशे क्रायम्स गोंयांत पळयले, मेजॉरिटी ऑफ क्रायम्स, जाल्यार जर थंय गोंयकार 2 जाण आसा, 4 जाण तांचे भायले आसता. म्हणून अश्यो ज्यो गजाली जाल्यार त्यो बंद जावंक जाय. आनी त्या खातीर लॉ एंड ऑर्डर ही गोंयांत वाट लागिल्ली आसा.
पण जितेंद्र दिसना तुका हे सगळे विषय घेऊन येऊन चड टायम घेतलो तुवें कित्याक बाकीचेय पक्ष येऊन राज्यपालाक मेळून गेले म्हणून. ना आमी टायम मागिल्लो, आमकां वेळ लागूंक ना. आमी तांचे कडेन टायम मागिल्लो, पूण तांच्या हाज्या प्रमाणे सवलती प्रमाणे ते टायम दिता न्ही. म्हणून खूब जाणांक पयलीं वेळ दिले. फाटल्या खेपे एक म्हयनोभर पयलीं आमकां ताणें एक डेट दिली, पूण आमचे कडेन कॉर्डिनेट करपाक तांचे कितें तरी एरर कितें तरी जालो हातून सिस्टमीन, आनी आमकां ते कॉर्डिनेट तांचे करूंक पावना. आज आमकां फर्स्ट टायम डेट मेळ्ळा, ताजे प्रमाणे आमी आयल्या. पयलीं आमी प्रयत्न केल्ले तांकां मेळपाचे. राजकारणाचे कितें उलयता? राजकारण म्हणजे गोंयचें राजकारण आतां ताचेर आमी आतां उलोवपाची चड गरज ना. आतां गोंयकारांनी एक्ट करपाची गरज आसा. 2022 जेन्ना इलेक्शन जातलें, 4-4.5 वर्सां जाली शिवसेना ही तुमच्या माध्यमांतल्यान, प्रसिद्धी माध्यमांतल्यान म्हणा, आंदोलनाच्या माध्यमांतल्यान म्हणा, हे सरकारा विरोधान आवाज उठयत आसा. आज खुबशे म्हणजे पावसा पयलीं बेबे तयार जाता तशे बेबे तयार जाल्ले आहा. पूण आमी 4-4.5 वर्सां सेगीत काम करता. हांव अजून तुमच्या माध्यमांतल्यान गोंयकारांक सांगूंक सोदता की 22 आतां गोंयकारांक गरज आसा की तांणी आतां कितें तरी एक्शन घेवंक जाय, तांणी एक्ट करूंक जाय. बेबे कोणाक म्हणटा तूं? खुबश्यो पार्टी आतां तांकां नव्या तृणमूलाक म्हणटात, टीएमसीक म्हणटा तुमी बेबे? सगळे टीएमसी म्हण, ते आप म्हण, सगळे दिल्ली, हे सगळ्यो पार्टी आतां बेबेच म्हणटा हांव तांकां. कित्याक ते 4 वर्सां खंय आशिल्ले तांणी सांगपाचें लोकांक. बरें जाल्यार तुमी अलायन्सी बद्दल कितें चिंतला की अजून पासून तुमी? ना आमी सिंगल वतले. ते आमचे माननीय रावत साहेबांनी सांगिल्लें आसा की आमी सिंगलूच वचपाचें आसा, आमी अलायन्स कोणा बरोबर करपाचें ना. थँक्यू.